आमचो एकटो नेबर आसा तो आमकां खूब प्रॉब्लेम करता. तो कसले नुस्तें कोंबडे ते हाडून सारें म्हणून आडांक घालता. सो तो आमकां वास घेवन खूब प्रॉब्लेम जाता. फाटल्या दिसांनी म्हाका डॅडी एक्सपायर जालो. फक्त तो बॅड स्मेल येतालो म्हणून अशें डॉक्टरान सांगलें. आनी आतां आयज म्हाज्या मम्माक प्रॉब्लेम जालो. वास येता, तिका उलटी आली आनी फाटल्या दिसान हांवूय बरो नासलो. म्हाका एडमीट केल्लो. फक्त तो बॅड तो स्मेल येता म्हणून म्हाका एडमीट केल्लो. सो आमी खूब कंप्लेन केली, हेल्थान कंप्लेन दिली, हेल्थान कांयच करूंक ना. आनी पुलिसानूय दिली, तेंच्यांनी काय करूंक ना. कोणीच कांयच करूंक ना, कोणीच एक्शन घेवंक ना. आयज परत पुलिसां आपयले. आयज तेंच्यांनी ताका लेटर दिला आनी पुलीस वचसर तेणी तो घरान रावलो, तो भायर येवंक ना. मागीर पुलीस गेले वयतू आनी तो फाटल्यान वचोन तेणी फाटल्यान कितें परत लिपयले. म्हणजे ते क्लीन केले आनी फाटी कित्याक पुलीस येयल्ले म्हणून. आनी हेल्थासून कांयच कोणी एक्शन घेवंक ना. हेल्थ मिनिस्टराक सांगता तेणी कितें एक्शन घेवचें आनी सीएमानूय कितें एक्शन घेवचें.